मोगोळ गोंयकारांनो, आमचो फादर बिस्मार्क आमचो मातीर गोंया खातीर जो दीस रात वावुरतालो, सगळ्या गोंयकारांक एकठांय करतालो, आमची गोंय भुमी राखपाक. तेका दुस्मानांनी कितको नाटक केलो सगळ्यांक खबर आहा. आज पासून जस्टीस मेळ्ळो ना. आमी आमच्या सोल्जराक, आमच्या मार्टिराक सेलिब्रेट करताय नोव्हेंबराचे 6 तारखेर. तेका 10 वर्सां जाताय आनी हे सेलिब्रेट करपाक आमी मिनेझी ब्रागांझा हॉल पणजे सांजेचे 6:30 वरांचेर. म्हाका सगळ्यां लागीं आमच्या फादर बिस्मार्काक एक रिस्पेक्ट आनी एक सल्यूट दिवपाक सगळ्यांनी पणजे मिनेझी ब्रागांझा हॉल 6:30 वरांचेर मुजरत येवचें आनी आमच्या फादर बिस्मार्काक एक रिस्पेक्ट दिवचो. सगळे शेअर करतले आनी सगळ्यांक मेसेज पावयतले आनी जाता तितले लोक येतले म्हूण, गोंयकार येतले म्हूण हांव आशा बाळगता. देव बरें करूं. सॅल्यूट टू फादर बिस्मार्क.